फुल बिल आहे ओपन केलं सर कशी ओपन असं फोड आहे एक झपटा पडला नाल फोडी लागी होतं मतदारसंघात आमच्यो 17 बालवाडी आसा आणि अंगणवाडी हे 17 अंगणवाडी खूप कडेन गव्हर्नमेंट प्रिमायसीस आशिल्ल्यो आणि खूप कडेन प्रायव्हेट प्रिमायसीस आशिल्ल्यो. लास्ट 2 वर्सां हांव फॉलोअप करून ऑलमोस्ट 8 कडेन आमी प्रायव्हेट लँड ओ पंचायत लँड ओ गव्हर्नमेंट लँड हेका आयडेंटिफाय करून आमी थ्रू डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडान भितर 8 अंगणवाडी आमी सँक्शन करून घातल्यो. तितल्यो 4 जाल्यो आनी तितून भितर आज जे आमचे हांगा जी बालवाडी आशिल्ली ती मेकशिफ्ट अरेंजमेंट आशिल्ली कित्याक बालवाडीचे रेंट जे आसा गव्हर्नमेंट व्हडले दिना पूण कोण तरी प्रायव्हेट एस्टॅब्लिशमेंट दिवपाक सोदना. आमची ह्या बालवाडीन ऑलमोस्ट 17-18 भुरगीं आसा आनी बाकीचे वुमन एंड चायल्डाचे भितर दुसऱ्यो जाता त्योय आसा. सो आज हांव आमचे कलेक्टर जो DMF फंड पळयता आनी ऑनरेबल CM आनी तसोच विश्वजीत बाबाक थँक्यू म्हणटा. आनी ज्यो बालवाडी आज बांदपाची आसा ही पंचायतीची जागो पंचायतीन NOC दिवन आमचो डेप्युटी सरपंच प्रमोद बाबाचे वॉर्डान आनी आमचे सरपंच आनी आमचे ZP हांगा आसा हांगा आमी फावंडेशन स्टोन ही पयली बालवाडीची आमी करता. अशें करून आमी 4 बालवाडी जे प्रायव्हेट प्रिमायसीस आसा तितून भितर आमी ह्यो फुडें करतल्यो. आज टोटल बालवाडी आमचे गव्हर्नमेंट प्रिमायसीस आसपाक जाय हो हेतू घेवन आमी फुडें वयता. आमचे कडेन एकूच बालवाडीचो जागो उरता तो WRD आमी बरयलो आसा. सुभाष शिरोडकर बाबा सांगला तेजे डिमार्केशन पार्टिशन चालू आहा. तितून भितर NOC भितर ती एक उरता ती आमी करतले. सो हांव डिस्ट्रिक्ट मिनरल आज आमचे कडेन डेप्युटी कलेक्टर आसा कलेक्टर येवंक ना आमची 3 बालवाडी नेक्स्ट मिटिंगाक घालून ह्यो एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी बालवाडी इन गव्हर्नमेंट ओन प्रिमायसीस आसच्यो विथ द एंटायर गुड सेटअप भुरग्यां खातीर हेजे खातीर आमी हें करता. सो आज आमी हो जी बालवाडी आज इनॉग्रेशन केल्लें आसा हे आमचे फुडें व्हरून ही कंप्लीट करून जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा एक म्हाका दिसता 2-3 म्हयन्या भितर ही बालवाडी जी नॉर्मल बालवाडी जे कशे बालवाडी आसपाक जाय विथ रूम विथ आनी किचन आनी रूम आनी भितर टॉयलेट ब्लॉक बारीकसो हे सगळे तितून भितर डिझायन आसा. आनी फुडें आमी जो विचार करपाचो आसा की बालवाडी वांगडा जे एरिया आमकां मेवता आतां जाय कामती सांगला की डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा अंडर बालवाडी खंय आसा आमचे 17 तितून बारीक प्लेइंग इक्विपमेंट घालून दिवचे भुरग्यांक सो दॅट दे कॅन बी पार्ट ऑफ इट. सो होय आमी फुडें एस्टिमेट घेतले. आयज आमी आमच्या चांदेगाळ ओपन स्पेसीक आमच्या बालवाडीचे आमदाराच्या हातीन फावंडेशन स्टोन घातले आसा. आमकां एक अत्यंत गरज आसली ह्या बालवाडी हांगा जावपाची आनीक ती कितलीशींच वर्सां जाली आमची रेंटेड हितून चलताली आनीक एक बालवाडी बरी मेळप आनी ती फॅसिलिटी मेळप ही एक सगळ्याची इच्छा आसली आनी तेच आमी आमदारा कडेन जेन्ना मांडलें तेन्ना रोखडीच ही आज बालवाडी बाकीच्या कडेन आमच्या बाकीच्या वाठाराक खंय बालवाडी जे जावपा जाय थंय आनीक ही एक बालवाडी पास करून हाडली आसा आनी आमच्या ह्या भुरग्याक ह्या वाठाराच्या भुरग्याक एक बरी फॅसिलिटी मेळटली. ह्या हातून आमदारान हे सहकार्य करून हे आयज फावंडेशन घातलें आसा आनी बेगीतल्या बेगीन हें काम जातल्यार ह्या वाठाराचे आमचे ओपन स्पेस जो आमचो इतलो आसा तो कसो डेव्हलप जावचो ह्या आमदारान आमची तसो बरो प्लॅनिंग करून स्टेज घेतली आसा. आमची ZP अंडर आतां एक शेड घेतली आसा आनी बालवाडी अशें करून बरे तरेन एक बरोबर हो म्हाका दिसता डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा आनी जे खऱ्यांनी लोकांक गरज आसली ते हितून सोय करून आज आमदारान दिल्ली आसा. तांकां सगळ्याच्या आमच्या शेल्ले पंचायतीच्या सगळ्याच्या पंचाच्या वाटेन आनी आमच्या सगळ्या ह्या वाठाराच्या चंदेगाळच्या लोकांच्या वाटेन हांव तेंचे सगळ्या मनांतल्यान आभारी आसा. थँक्यू.